येवकार गोकार हांव रणजीत पार्सेकर शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तुम्ही जाणा आसतले हे जे भायले मायग्रंट जे आयज मेथी आनी कोण येयल्या शेटार म्हणून येयल्या आनी कसले कसले हे जे कोण येयल्या पळय ते आयज आमकां थ्रेटनींग दिता. जे थ्रेटनींग दिता पळय ते आयज आमचे गोंयकार सगळे पयले आसतले गायी सवता कसले कसले बुरश्यो एब्युजींग वर्ड्स तेंच्यांनी यूज केलेले आसा. आनी आमचो प्रत्येक गोंयकार जे बायलां चेडवां आनी कोण सगळीं जाणां ही व्हिडिओ तेजो हो पळयलो आनी ताका कमेंट केले म्हणून तो आमकां कितें कितें परतून आनी हें केलें तेणी की तुमकां मारतलो आनी कितें करतलो हे असलें नाका जाल्लें हें करता. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन की तुमी असल्या हे जे मायग्रंट हे जे BJPन हाडून भरलेले आसा हेंकां तुमी माथ्यार बसोवं नाकात. आनी थोड्यांक आमच्या पोटान दुखता आमच्या गोंयकारांचे जे आमी तांकां म्हणटा सदींच की हे भायले गरीब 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 जाले. हे गरीब खंयचे हितून उरले? गरीब कशे? गरीब खंयचे? लेबर क्लास जे पोतयो आमी जेन्ना ल्हानपणान पळयताले हे पोतयो विकणारे एक 8 आण्याची पोती विकताले बसीनसून आमी पळयताले आमी बसीनसून येताले पोतयो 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 करून. आयज पोतयो पोतयो म्हणून हे आयज पंच सरपंच ZP MLA आनी MP जावपाक पावले ते लेवलाचेर पावले. आनी आमचे हे जे कार्यकर्ता आमचे जे गोंयचे भुरगे कार्यकर्तापणां करून करून हेंकां फक्त ह्या पॉलिटिशनांनी यूज केले. कशे? तेंचे बूथ हे आनी कसले मेंबर आनी कसले प्रेसिडेंट आनी कसले हे तुमी हांव तुमकां सगळे कार्यकर्त्यांक हे जे BJP जावं आनी कसले पार्टीचे कार्यकर्त्यांक सांगूंक सोदता हे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान की तुमकां हेंच्यांनी फक्त यूज केल्या ह्या पार्टीयांनी यूज केल्या तुमकां नॅशनल पार्ट्यांनी फक्त तुमकां प्रेसिडेंट आनी कसले बुथा वयले आनी कसले आनी कितें तुमकां खबर आसा सगळे तुमकां कसले कसले तुमकां तेंच्यांनी पोस्टींग दिवन तुमकां थंयच दवरल्या. आनी हे मायग्रंट जे येयल्या पळय तांकां पंचायतीचे मेंबर केले सरपंच केले ZP करता आतां फाल्यां MLA जातले फाल्यां MP जातले आनी तुमी थंयच उरतले तेंची आनी फाल्यां तुमी तेंच्या वांगडा फाल्यां कार्यकर्तापणां करून भोंवचे पडटले. तसोच आमचो आयज मायकल लोबोन स्टेटमेंट केला. तो सांगता की आमकां देव आपले शांतदुर्गा आपल्या कडेन वांगडा आसा आनी हे ती देवांची नांवां घेता पळय देव आनी तूं एक नंबर तो फोटींग तुज्या घरान भरल्या लामाणी तुवें ऑड्डे केले लामाण्याची बस्ती करून तुज्या घरानूच सगळे तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे भरले लामाणी आनी तूं कितें सांगताय? तूं सगळे गुजरातांचे सांगताय आनी कोणा सांगताय आनी तुका कापासतात ना लामाण्याचें नांव घेवपाक लामाणी तुज्या घरान पोसलें म्हणून तूं लामाण्याचें नांव घेना कित्याक ते साटली पोटली घेवन पळात म्हणून त्या खातीर तूं भियेलो. आनी तुका सांगता तूं शिवोलची आमची पाड घालूं नाका. तूं लामाणी तुमी दोगांय बंटी बबली पत्रकारां तुमी फेमस सारकी पत्रकारां म्हणून तुमकां सांगता हे असले नालायक MLA जे आमी आयज निवडून हाडले आमी आमच्या गांवाची तर तेंच्यांनी पाडूच घातली गोंयाची पाड घालीत आहात. हे सगळे हे राजकारण जे केलां हे असले फालतू पॉलिटिशन जे आसा पळय आदीसून आनी आयज आमचे हे जे आयज आमकां थ्रेटनींग येता हेजो रिजन हे असले आमी फालतू पॉलिटिशन जे हेंचे कसले स्ट्रॉंग आमी नको हे हितून स्ट्रॉंग दिसता पयशांनी स्ट्रॉंग आसा म्हणून ते स्ट्रॉंग लोक म्हणटा आमचे गोंयकार हेंकां कित्याक म्हणटा कांगा वाडटा म्हणून तांकां आमी स्ट्रॉंग म्हणटा कितें रिजन कितें हेजो की हेका आमी स्ट्रॉंग म्हणपाक म्हणून आमकां आयज ह्या थ्रेटनींग आनी आमच्या लोकांक गाळी घेवचे पडटा. आनी हे भायले जे लेबर क्लास जे घाटी जे आमी तांकां घाटी म्हणटाय आनी घाटी तुमी घाटीचे लायकीचे उरतले तुमी केन्नाच गोंयकार जावचे ना. तूं धवो शर्ट घालून आनी हात कपडे दाखयलो म्हणून तूं गोंयकार जावपाचो ना. आनी हे आमच्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता की तुमी ही लाचारी जे आमचे हे जे नॅशनल पार्टीचे पॉलिटिशन आहा पळय हेंच्यांनी आमकां लाचार केलेले आसा. एन्युअलपा दिवन आमकां फोटोन ते करोडपती जाले तेंची संपत्ती पळया तेंचो एसेट पळय आनी तुमी तेंची कार्यकर्तापणां करून आनी कितें करून तुमकां फक्त कितें लेबल दिला फक्त तुमी तेंचे हे तुमकां नांवां दिल्या फक्त एक तूं हे कार्यकर्ता तो कार्यकर्ता तूं आनी कसले पोस्टींग हे पोस्टींग ते पोस्टींग आनी घाटी जाले MLA आतां MLA जावपाचे उरले ते फक्त आनी ZP जावपाचे उरले इतकेच. पंचायतीन सरपंच पण सगळे जाल्लेले आसा. सो चड सांगिना बाकी हे जे लोकांनी आयज चिंतपाची गरज आसा. लोक जर आयज सावध जायना जाल्यार फाल्यां हे घाटी हे म्हणटा पळय घाटी हे मायग्रंट क्लास घाटी जे आहा पळय हे तुमच्या घरान येवन आमकां गोंयकारांक मारतले रेप जातले हे सदींच आमी सांगत आहा तुमकां. आतां हे जे पाणी आहा पळय नाका वयले माथ्यार गेलेले आसा आनी ऑलरेडी हे सगळे जाल्ले आसा. आमच्या आयज म्हापसान ते डॉक्टराक घरान येवन बांदून मारलेलो आसा हे सगळे जायत आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करा गोंयकारां कडेन की तुमी असले हितूनसून सावध रावपाचे. देव बरें करूं.